आता म्हणूया. ये पवित्र आत्म्या दैविकतेने तुला दैविकतेने तुला सांगता दैविकतेने तुला ये पवित्र आत्म्या सगळा ये पवित्र आत्म्या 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 आत्म्या पराक्लिता बुस्वोंडरा सांगता आत्म्या पराक्लिता बुस्वोंडरा आमच्या दयाळ पवित्र करणारा आमच्या दयाळ पवित्र करणारा जाव मान तुका सांभो मान जाव मान तुका सांभो मान करता भक्तीन आराधना करता भक्तीन आराधना ये पवित्र आत्म्या दैविकतेने तुला दैविकतेने तुला ये पवित्र आत्म्या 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 संसारक तुवे रूप दिले संसारक तुवे रूप दिले तुझ्या सारक्यान मनशाक रचले तुझ्या सारक्यान मनशाक रचले तुझी तेंपलां जावंक निर्मिले तुझी तेंपलां जावंक निर्मिले मोगांची आपयले मोगांची आपयले ये पवित्र आत्म्या दैविकतेने तुला दैविकतेने तुला सांगता म्हणया ये पवित्र आत्म्या सगळा ये पवित्र आत्म्या तुमच्या हात उभारया ये पवित्र आत्म्या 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 देणे आमचे पाक ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या मोगाचनो तुमची एकामेकाची तोंडां पळयतना म्हाका संतोष भोगता जाल्यार म्हाका संतोष जाल्यार तुमची मुखामळां पळयतना तुमचें थंय कितेंय उणेंपण आसलें बरें म्हाका दिसता एका तरान तुमी भियेल्ले बरी तुमच्या तोंडार ती खवजनी म्हाका दिसून येता कित्याक तुमी भियोन आसात कित्याक तुमच्या तोंडा वयर तसली खवजनी आसा कित्याक थोड्यांची मुखामळां ल्हान जाल्यांत थोड्यांची मुखामळां मस्त ब्रायट आसात जावं बरो मोगाळ भाव भयणीनो आमी
आमचे सोर काम देगे दवरन ह्या पवित्र जाग्याक रेतीर आयकोंक आयल्या आनी थंय थावन घरांत हांगा येताना हांगा बसतना आमकां थोडी चिंतपां आमच्या मोतीक येता सांपरो ती जावन आसात हांवें म्हज्या घरचें बागलाची बीग बऱ्या तरान घालांगी नांगी म्हळ्यार चिंतप आमकां येवंकी आसा जावं आमच्या घरा आमच्या गायरांक वासरांक आमी बऱ्या तरान बांदून घालांगी या तांकां खाण घालांगी म्हळ्यार चिंतप आमच्या मोतींत येवंकी आसा जावं आमकां आसची भुरगीं बऱ्या तरान इस्कॉलाक गेल्यांगी या केंगी मुवी पळोवंक गेल्यांगी म्हणलें चिंतप हांगा बसून आमी करता आनी अशें आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत एकादराचो हुस्को म्हणल्यार बरी एकादराची खंत म्हणल्यार बरी आसा आनी अशें जावं पुरो आमकां भायल्यान आमी संतोश दाखयलेले भितरल्यान आमच्या कुडी भितर आमकां एका रितीची भिरांत आसा एका रितीची खंत आसा हुस्को आसा आनी अशें आसतना मोगाळ भाव भयणीनो आज जेजू क्रिस्त आमकां शुभ वार्ते मुखांत सांगता की आमी खंत करून वचो हुस्को आमी दाखोवन वचो ह्या आमच्या वस्तूंचो हुस्को आमी करून वचो चड आमी पूण जावन दवरून वचो केवल आमच्या जिविताक आमच्या कुडीक ह्या घडये कितें गरज आसा तें मात्र आमी उपाय करचें म्हणलें देवाचीं उतरां सांगतात खंडीत जावनी हीं उतरां आयकूंक आमी आमचे दोळे धांपया आमचें थंय आसलें तें भक्तीपण आमी हाडया हीं उतरां आयकल्या मुखांत आमचें थंय कशें तोंडा भायर आमकां संतोश आसा की तो संतोश आमच्या कुडी भितर येवंक शकतलो माथेवाची सुवार्ता अध्याय 6 वाक्य 25 तावन 30 आनी 4 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका खाणा प्रास जीव व्हरती आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्हय पळया अंतराळाची सुकणीं ती वंपिनात लुवानात आनी तुंप्यांनी पुंजायनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत आनी नेसना विशांत तुमी कित्याक कंत करची शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडटात तें पळया जीवा कितें गावचें तुमचे कुडी कितें नेसचें म्हणले कावर तो हुस्को दाखयनाका पाल्यांचें चिंतून कण काडी नाका सोदा तुमी देवाचें राज पयलें आनी ह्यो सर्व वस्तू तुमकां खंडीत मेळटल्यो जिवाक कितें खावचें तुमचे कुडी कितें नेसचें म्हणले कावर तो हुस्को दाखयनाका पाल्यांचें चिंतून कण काडी नाका सोदा तुमी देवाचें राज पयलें आनी ह्यो सर्व वस्तू तुमकां खंडीत मेळटल्यो नेसना प्रस्कूड ओरती काना प्रस्ची ओरतो पोळेया ती अंतराळाची सुकणी ओपिनान ती लुवणान कोटारांनी राजकरणान तरी पूण सर्गीचो बाप तांकां पोसता तर तांचे प्रासर तुमी उंच उत्तीम न्हय घे जिवा कितें
जिवाक कितें कावचे तुमचे कुडीक कितें नेसचें म्हणले कावर तो हुस्को दाखयनाका पाल्याची चिंतून काडी नाका सोदा तुम्ही देवाचे रास पयले आनी ह्यो सर्व वस्तू तुमकां खंडीत मेळटल्यो. एक फावटी एकलो केल्सी आपले रायाचे केस काडून घरा फाटी येतालो आनी अशें घरा फाटी येतना त्या केल्स्याक एक ताळो आयकता आनी तो ताळो असो जावन आसलो तुका भांगार जाय गी. आनी केल्सी म्हणटा ओय म्हाका भांगार जाय. तो ताळो म्हणटा तर घरा वेग्गी वचू तुज्या कुडा वचू तुज्या कुडांतल्या त्या खटल्या हाडयेंत सोकोळशे भांगार हांवें दवरला. आनी केल्सी संतोशान घरा धांवता. भुरगीं मुखार मेळटात बायल मुखार मेळटा घरा रिकतना जाल्यार बायल्या भुरग्यान तो उलयना सीदा रुमाक धांवता दिंबेर पडटा खटल्या हाडयेंत पळयता सोकोळशी भांगार थंय आसलें भायर वडटा आनी सोकोळशी ओपन करता 5 कोळशांनी फुल्ल भांगार आसा एका कोळशांत अर्दें भांगार आसा. ह्या केल्स्याक मस्त संतोश जाता. त्या संतोशान तो त्या दीस जेविना खायना सीदा न्हिदोंक येता. बायल्या भुरग्यान सेती उलयना आनी अशें न्हिदोंक येतना न्हिदतना ताका एक चिंता मोतींत उब जाता. 6 कोळशे भांगार आसा 5 कोळशे भांगार ह्या कोळशे फुल भांगार आसा आनी एका कोळशांत अर्दें कोळशे भांगार आसा आनी की बर्न जावं ना तें कितें हांवें करीचें म्हळ्यार चिंता ताचें तें उब जाता. थोडो वेळ न्हिदतना तूं चिंतून आसता. ताका एक उपाय झळकता. दुसरे दीस सकाळीं उठता आपल्या बायल्या भुरग्यांच्या गोमटांत आसलें भांगार करगयता आनी तें भांगार त्या कोळशांत घालता. जाल्यार कोळसो बरो ना. उपरांत दीस रात तो काम करता काम करून पयशे जमयता. त्या जमयल्या पयशांत भांगार हाडटा आनी कोळशांत घालता. जाल्यार कोळसो बरो ना. अकरेक खाण जेवण सोडटा. भुरग्यांक बऱ्या तरान आवय बायलेक आनी भुरग्यांक बऱ्या तरान खाण जेवण तो घालिना आनी त्या पयशांनी त्या जेवणांत उरिल्ल्या पयशांनी तो भांगार हाडटा आनी कोळशांत भरता. जाल्यार कोळसो बरो ना. अशें दीस वेता वेताना तो बारीक बारीक जावन येता. आनी अशें आसतना ही खबर रायाक मेळटा आनी राय ताका विचारता 6व्या कोळशांत तूं भांगार भरून तूं असो जालो गी म्हणून राय विचारता. तेदळा त्या केल्सीक अजाप जाता. तुका कोणें सांगलें हांव 6व्या कोळशांत भांगार भरून इतलो बारीक जालो म्हणून. तेदळा राय म्हणटा तुका आयकलो तोच ताळो म्हाकाय आयकलो आनी तो ताळो म्हाकाय विचारनासलो तुका ही भांगार जाय गी म्हणून. ताका हांवें सांगलें दास्तान करून दवरूंक म्हाका भांगार नाका जाल्यार वांटून घेवंक तूं भांगार दिता जाल्यार म्हाका दी म्हळें आनी म्हजी उतरां आयकून तो ताळो म्हजे थांव नापयस जालो. वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमचे थंय आसलो एक बरो गूण आमी लिपोवन दवरला तो जावन आसा वांटून घेवचो आनी आमचे थंय एक पाड गूण आमी मुखार दवरता तो जावन आसा दास्तान करचो. केदळ आमी दास्तान करता तेदळा चड हुस्को चड बेजाराय चड खंत आमचे थंय उब जाता. त्या खातीर आमच्या जिवितांत कोणी आमकां एक 100 रुपया दितना आमच्या मोतींत एक चिंता पेवंक पुरो कित्याक 100 रुपया 500 रुपया दिल्यार आनी बरें जाता आसलें. जावं पुरो आमकां एक 5 सेंट जागो आसल्यार 10 सेंट जाल्यार बरें घर बांदयत आसलें म्हणून आनीक चिंता आमकां येवंक पुरो. जावं पुरो एकल्यान बरें मुस्त भांगार घाल्यार ताच्या चड भांगार हांव घालतो आसलो म्हणल्यार चिंता आमच्या मोतींत येवंक पुरो. अशें आसतना मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या थंय ती आशा आसतना आमकां तादोसकाय आसना समाधान आसना आमच्या थंय भेंबिरांत उरता हुस्को उरता आनी तशें खंत बेजाराय आमच्या मोतींत येता आनी आमी पिडेक वळख जाता. भाव भयणीनो खंडीत जावनी आज जेजून शुभ वार्तेन आमकां सांगलें खंत बेजाराय पयस दवरा. तुमच्या संगती थंय आसलो हुस्को
कितें खावचें कितें न्हेसचें म्हणल्यार तें आसलो हुस्को तुमी पयस करा कितें आतां तुमकां आसा त्याच प्रकार तुमी जिया म्हणून जेजूय सांगता जावं पुरो आमी सर्वांनी अक्षय पात्रे विशयांत आयकलां जावं पुरो आयकलां न्ही तुमी आमी ल्हान आसतना आमकां एक पाठ आसलो अक्षय पात्रे म्हणून आनी अक्षय पात्रेचें एक विस्मित्या असर जावन आसा अशें तुका मसली जाय मांस जाय रांदे जाय या वर्ण जाय म्हणून कितें विचारतना तें अक्षय पात्रे आमकां दिता आनी कितलेंय काडल्यार तातूंत मुगदाना बरोवनूच आसा आनी मोगाळ भाव भयणीनो देव जावन आसा अक्षय पात्रे ताचे कडेन कितलें विचारा तो तुमकां दाराळ मापान दिता कितलें ताचे कडेन विचारन मुग जाल्यार मुग जाल्लें म्हूण ताचें तें ना जाल्यार तो आमकां दिवनूच आसता बरोवन ओमता म्हणसर आमकां दिता त्या अक्षय पात्राचें विरोध कितें जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो कितें विरोध अक्षय पात्रेचें या भिक्षया पात्रे न्ही अक्षय पात्रेचे विरोध जावन आसा भिक्षया पात्रे आनी मनीस जावन आसा भिक्षया पात्रे मनशांक कितलेंय दिल्यार पावना कितलेंय दिल्यार मनीस लिपोवन दवरता पुंजावन दवरता आनी कितेंच नातले बरी तो आपले हात वड्डिता आनी हें जावन आसा मनशाचो गूण आनी मनशांक आमी भिक्षया पात्रे म्हूण येत भाव भयणीनो खंडीत जावनी आम्हा सर्वांच्या मतींत आसचें एकच चिंता आमच्या मुखल्या भुरग्यां बाळांक आमच्या मुखल्या मनशाक आपल्या मुखल्या जिविताक आमी कितेंय करून दवरचें कितेंय जावं पुरो भांगर जावं पुरो पयशे जावं पुरो जागो आमी मुखल्या पिळगेक आमी करून दवरचें म्हणलें चिंताप आमचें तें आसता जाल्यार हें चिंताप एका रितीन बरें जाल्यार ह्या चिंतपातावन ह्या खंतयतावन आमकां चड विराराय आमी भोगताव जावं पुरो मोगाळ भाव भयणीन आमी कितलें दास्तान करता जावं पुरो जागो दास्तान केले तितलो त्या जाग्याक मोल येता मोल चडटा आनी त्या मोल चडल्या जाग्या वरवीं खंडीत जावन साबार तें जागो कवर अप करूंक पळयतात सो साबार जण ते जागो विचारूंक पळयतात आनी साबार जण आमचे वेरी खोटे दृश्टीन पळयतात ताचे कडेन मुस्त जागो आसा ताचे कडेन मुस्त आस्तबोदीक आसा आनी आमकांय स्वतंत्र म्हणलो या आमकांय स्वतंत्र म्हणलो आसना मात आमकां सूख संतोशान जिणी सारूंक आमकांय कस जाता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो ह्या संवसारांत सर वस्तूंक तांचेंच म्हणलें मोल आसा वैगिना हर एका वस्तू तांचें म्हणलें मोल आसा जावं पुरो एक वस्तू काणगेची जाल्यार ताका कशें मोल त्या प्रकार आमी वसाचे एखाद्या वेळा आमी उडासा काडचें जाल्यार एका फॅनाक 2500 रुपया आसल्यार एका मायक सेटाक 17-20 हजार आसल्यार एका बुकाक 15 रुपया आसल्यार एका वांजेलाक 100 रुपया आसात म्हणून लेख्या आमी एका अंगडी वचून 5 रुपया दिवन एक म्हाका बूक दी म्हळ्यार खंडीत जावन ते दितात गी दिनांत जावं पुरो भांगराच्या अंगडी वचून 50 रुपयांचें भांगर दी म्हळ्यार दितात गी खंडीत जावन ते दिनांत अंगडीकार कितें समजता हाका मूत सुकल्या कोणना हाका खंयच्या वस्तूक कितले पयशे कितले मोल म्हूण ताका गोत्तू ना आनी तो कशें ह्या संवसारार जियेता म्हळ्यार चिंता त्या अंगडीकाराक येवंक पुरो अशें आसतना मोगाळ भाव भयणीनो संवसारी वस्तूक संवसारी मोल आसा आनी सर्गींच्या वस्तूक सर्गींचें मोल आसा जावं पुरो संवसारी वस्तूंचें मोल दिवन आमी सर्गींच्यो वस्तू आमी खाण घेवंक जायना सर्गींचे वस्तू काण घेवचे जाल्यार आमी संवसारी वस्तूंक आमी कान दिवन वचो संवसारी वस्तूंचे कडेन आमी पळोवन वचो आमी न्याय नितीन आमी आमचें काम केल्यार दिसाक आमी कितलें जाय तितलें आमी घडल्यार आनी दिसभर आमच्या जिवितांत सूख संतोशान आसल्यार खंडीत जावन सर्गींचे वस्तू आमकां मेळटात ताका सर्गींच्या वस्तूंक संवसारी वस्तूचें मोल दिवन आमी खाण घेवचें म्हूण ना वय मोगाळ भाव भयणीनो जावं पुरो साबार वस्तूंक ह्या संवसारार बरें मोल जालां भांगराक ह्या वर्सा कितलें मोल जालां एका पावंडाक कितलें मोल कितले पयशे एका पावंडाक 28 रुपये की 1000 वय वय मोगाळ भाव भयणीनो ह्या भांगराक कोणें मोल केल्लें कोणें मोल केल्लें आमी केल्लें देवान न्ही देवान 2018 वर्सा ह्या भांगराक 28,000 जायचे म्हणून बरोवन दवरलें खंडीत जावन बरोवन दवरना आमी ह्या भांगराक मोल केल्लें जावन आसा एखाद्या वेळा चिंता आमी ह्या भारत देशाचे सर चलयो सर भुरगीं आनी सर दादले जावं आमच्या मंगळूरचे कर्नाटकाचे दादले आनी स्त्रियांनी आमी भांगर घालना म्हूण निश्चय केल्यार खंडीत जावन भांगराचें मोल देंवन तागिना खंडीत जावन देंवता वय मोगाळ भाव भयणीनो साबार फावटी आमी चिंता आमकां मनशाक खंयची मुळावी गरजा ताका आमी चड लाभ दाना भागार मनशांक चड आवत खंयची गरजा ताका आमी चड लाभ दोन येता त्या खातीर आमची मनशाची मुळावी गरज जावन आसा खावचें जेवचें न्हेसोंक पांगरोंक रावोंक बिडार ही आमी सुकोन पडटा आनी तूं चिंता करच्यान भागार आमकां
कशें पुंजावन दवरचें कशें भांगार करचें कशें पयशे करचे वयल्यान आमी चड चिंता आनी अशें चिंतना करन आमची मोत विराराय करता कंत बेजार आमचें तें उब जाता आमी हुस्को दाखयता आनी अशें खंडीत जावन आमची पिडा आमचे जिवानूच बिड्ड्यार जाता भाव भयणीनो खंडीत जावन कदळ आमकां आमच्या जिवितांत आशा सडटा तदळ आमकां ओजें सडटा जावं बरो केदळा आमी आमच्या जिवितांत पुंजावन दवरूंक आशेता आमकां आमच्या जिवितांत वजें सोडूनच येता एक दाखलो दिवचो जाल्यार एकलो भिकारी रस्त्यार मागोवन येता मागतना ताचे लागीं कितेंच आसना कोणूच ताका लेखिनात कोणूच ताका उंगिनात जाल्यार तो मागोवन येता आनी ताचे म्हणलें कितेंच ना ताचे कडेन सदांच वर्साक या 50 वर्सांक कितें तो घालता 3-4 वस्तूरां धरून त्या जोलिकेन घालून मागोवंक येता आनी ताका कोणी किडनॅप करतात म्हणलें बेगीन ताका ना कित्याक म्हळ्यार ताचे कडेन कितेंच ना जाल्यार एका ग्रेस्त मनशाक सबार आस्त बदीक आसा जावं बरो पयशे दराळ आसात सबार व्यक्ती ताच्या फाटल्यान आसा ताच्या फाटल्यान काम करन आसात ताचे कडेन सबार वेहिकल आसात सबार ताच्या फाटल्यान ताका लेवोन आसतात आनी अशें आसतना त्या व्यक्तीक वजें मुस्त आसता जावं बरो आस्त बदीकाचें भांगराचें पयशांचें आनी अशें वजें ताचें तें आसतना ताका एखाद्याची भिरांत आसता कोणी म्हाका अटॅक करीत कोणी म्हाका किडनॅप करीत म्हणून त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक आमी दास्तान करचें कित्याक आमी चड जावं बरो भांगर जावं बरो पयशे एकठांय करचे खंडीत जावन ताचो उपयोग आमकां ना वजें एका रितीन वजें आमच्या जिवितांत चड जाता दुसऱ्या रितीन आमकां स्वतंत्रान जियोंक साध्य ना जावं बरो आमी आतां ह्या पवित्र जाग्याक रेतीरेक आयल्या आनी हांव आज हांगार उबे रावन सांगता तुमकां पोरवां तुमी रेतीरेक येतना माथ्यार एक व्हडलो फातर व्होवन हाडा खंडीत जावन तुमी हाडूंक येतात गे खंडीत जावन तुमी हाडनात कित्याक म्हळ्यार तुमकां वजें होवंक नाका आनी म्हणटा तुमी कित्याक म्हाका रेतीर मिसी नाका रेतीर नाका म्हणून तुमी वगेच बसतात त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या हर एका जिवितांत आमकां कितें गरज तें मात्र आमी होवचें भोव गरजेचें जावन आसा जावं बरो पयलें बँकान आसल्या वेळार आमी आमचें तें आसलें इल्ले पयशे इल्ले बँकाची आमच्या आस्त बदकीचीं पत्रां आमी हातांत घेवन हर एका कडेन येताले आमी घरांत कितेंच दवरनातले कित्याक घरांत सिक्युरिटी नासली आनी आतां सबार बँकां उब जाल्यांत आनी हर एक आमचे पयशे जावं चिल्लर जावं नोट जावन आमी बँकांत घालता आनी आतां हातांत येताना आमी क्रेडीट कार्ड जावं दी या ATM जावं दी आमी हातांत घेवन आमी येता आनी बँकांत आसलें भांगार आसलें या आस्तीचीं पत्रां आसलीं आमी बँकांत लॉकरांत घालता आनी ह्या बँका आयिल्ल्या वरवीं मोगाळ भाव भयणी आमचें तें आसलें तें वजें उणें जालां जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो एका रितीन वजें उणें जाल्यार बँकांत आसतना आमचें वजें चड जालां कित्याक म्हळ्यार आतां मोदी येवन सबार टॅक्स आमी कितलें इन्वेस्ट केल्यार तितलें टॅक्स घाल्ले वरी आमकां आनीक चड वजें मेळटा त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनाक कितले पयशे जाय कितलें भांगार जाय कितलें आमकां न्हेसोंक आनी जेवंक जाय तितलें मात आमी चिंतचें भोव गरजेचें जावन आसा जावं बरो आमी रेतीरेक येताना ह्या 4 घंट्याच्या रेतीरेक येताना तुमी मांद्री उशें वोल जेवंक खावंक खंडीत जावन येनात कित्याक म्हळ्यार तुमी चिंतात रेतीर केवल अशी 3 घंट्याची आनी 3 घंट्याक कितें जाय जावं बरें एका बटलीन दिल्लें उदक घेवन तुमी येतात आनी चडावत जावन तुमी कितेंच हाडनात त्याच प्रकार मोगाळ भाव भयणीनो ह्या संवसारांत जियेतना आमी 2 वरांचें 2 दिसांचें जिवन आमी जिवचें त्या खातीर 2 दिसांच्या जिवनाक आमी कितें जाय तितलें आमी उपयोग करचें भोव गरजेचें जावन आसा 2 बाबाव आसले आनी त्या बाबावांक आस्तेच्या विशयांत लढाय जाता आनी तांच्या बाबां मदें सुख संतोश या समाधान आसना सदांच तक्रार लढाय जावन आसता आनी अशें आसतना व्हडल्या भावान तो जागो विंगड करच्याक डिवायड करच्याक सर्वेदाराक हाडलो सर्वेदाराक हाडटना तो सर्वेदार बेश्टे येता गे खंडीत जावन येना ताका कितें इल्लें तोंड गोड करचें ताका व्हडलो भाव लिपोवन रावन म्हणलें बरी 500 रुपया दिता आनी सर्वेदार येता सर्वेदार येवन जागो लेख करता आनी जागो लेख करतना ती सांकळ इल्ली वांगटी करन व्हडल्या भावाक चड जागो मेळ्ळ्या अशें बरी करता आनी हेणें सर्वेदाराक 500 रुपया दिल्यार भावाक एका व्हडल्या भावाक चड जागो मेळटा जाल्यार धाकटो भाव वगेच रावता गे धाकटो भाव म्हणटा जागो विंगड केल्लो समज जावना परतून तो आनी एका सर्वेदारा आपयता ताका एक 600 रुपया चड दिता आनी तो येता आनी तो जागो लेख करता आनी तोय सांकळ इल्ली वांगटी दवरून ताका इल्लो चड जागो मेळ्ळे बरी करता आनी अशें दोगां बाबां मदें कोणाक चड बेनिफीट मोगाळ भाव भयणीनो सर्वेदाराक जावं बरो दोगां भावांच्या स्वार्था वरवीं मोसरा वरवीं हाग्या वरवीं
जावं बरो गव्हर्मेंट चड बेनिफीट चड पोट थंय भरता जावं बरो पुलीस जावं दी वकील जावं दी सर्वेदार जावं दी ते पोट भरतात ते खातीर मोगाळ भाव भयणीनो कितलो आमी जागो करून दवरल्यार आमकां चड स्वार्थ आमी आमचे थंय आसता चड कंत आमी करता आनी चड जागो करून दवरून खंडीत जावनी विंगड करतना आमी संतोशान आसच्या की चड आमी हेरांक आमी चड जावं बरो तो लेख करूंक आयिल्ल्या त्या सर्वेदाराक जावं बरो पुलिसांक जावं बरो वकिलाक आमी चड खावयता भाव भयणीनो खंडीत जावनी आमच्या जिवितांत इतलें बरेंपण आमकां आसतना आनी हें बरेंपण हेरांक खाताना आमी सोडून दुसरे खाताना खंडीत जावनी आमकां आमी करचें सूख म्हूण आमकां बगना एखाद्या वेळा आमचें तें आसलो वांटून घेवचो मनोभाव आमचें तें आसा तर सोडदोड करून एकामेका भावा मदें कोणाक आपयनासतना तुका इतलो जागो म्हाका इतलो जागो म्हणून वांटून करचो मनोभाव आसलो तर खंडीत जावनी आमी संतोशान जियोंक साध्य जावं बरो दोगां बाबांनी लढाई करतात आनी अशें लढाई करतना जाग्या विशयान जावं बरो आस्त बदकी विशयान जावं बरो लढाई करनासात आनी एकलो व्हडलो भाव वचून पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट दिता आनी म्हणटा धाकट्या भावान म्हजे पांय मोडले म्हजे हात मोडले आनी अशें पुलीस येता पुलिसाक कितें दिजे म्हणले पयशे दिजे आनी पुलीस येवन धाकट्या भावाक कुडावन जेला व्हरता हांगा व्हडल्या भावा संतोश जाता इल्लो संतोश जाता जाल्यार धाकटो भाव जेलांत ताणें पाटी आयल्या उपरांत सांगता पुलिसांक परतून कंप्लेंट दिता व्हडल्या भावान म्हजे दोनी पांय मोडले म्हजे दोनी हात मोडले म्हणून परतून त्या पुलिसाक इल्लो पयशे दिता आनी ताका कुडायता अशें मोगाळ भाव भयणीनो खंडीत जावनी बाबा मदें सूख संतोश आसना आस्ती खातीर आनी खंयच्याच पुंजावन दवरल्या दिरव्यां खातीर त्या खातीर आमचें तें कितें बरेंपण आसल्यार ताचें ताण अर्दें बरेंपण अर्दो नश्ट आमकां जाता आमी कोणाचो बोल्स भरता तशें आसतना मोगाळ भाव भयणीनो शुभ वार्तेंत आमी देवाची उतरां आयकता तिंगेंचींग म्हळ्यार दोग भाव मदें आस्तीचे वांटे करून दी म्हणून एकल्यान जेजू कडेन विचारतना जेजू कितें म्हणटा तो म्हणटा इश्टा तुमचे मदें नीत करूंक आनी वांटे करूंक हांव कोण म्हाका कोणें अधिकार दिला वय मोगाळ भाव भयणीनो तर आमचे मदें नीत करूंक या वांटे करूंक ह्या सर्वेदाराक ह्या पुलिसांक ह्या वकिलाक कोणें अधिकार दिला केदळा सर्व वस्तू आमकां दिल्लो जेजूस अशें म्हणटा की तुमचे मदें नीट करूंक हांव कोण म्हाका कोणें अधिकार दिला म्हणटना तर ह्या देवातान श्रेश्ठ जाल्ल्या मनशांक नीत करूंक या वांटे करूंक तांकां कोणें अधिकार दिला खंडीत जावनी मोगाळ भाव भयणीनो केदळा आमच्या जिवितांत आमकां आसल्या ती आमी संतोश पावता आमकां आसल्या ते आवश्यक कितें आसा ताचेर ते आमी संतोश पावता जाल्यार खंडीत जावनी आमकां हें कचल्यांच खंत बेजार आमच्या जिवितांत येना जावं बरो हो देवान संवसार रचलो आनी संवसार रचतना तुका इतलो म्हाका इतलो ताका इतलो म्हूण ताणें वांटो करून दिवना बगार ताणें म्हळें हो संवसाराचो बरो उपाय करून तुमी जिवन सारा जाल्यार कितें जाता ह्या संवसारार बोळ आसले आनी सर्व संवसार भितर घालतात जावं बरो सबार व्यक्ती तांचे ती बोळ आसा ग्रेस्त काय आसा दुबळ्यांचें आसलें तें इल्लें म्हणी तें भितर घालतात बोर्डिंगांत सांजेर कापयेक म्हणून पातळ्यो कर निवण दवरल्यो आनी भुरगे इस्कॉलाक गेले एक पिरियड बेगीनच क्लास मुक्दून घरा फाटी आयले बोर्डिंगा फाटी आयले बोर्डिंगा फाटी येतना ती पातळ्यो आसल्यो आनी सर भुरगे आंगार पडोन म्हणले बरें चिड्डोन या मुड्डोन म्हणले बरें ते पातळ्यो काण घेतात आनी गट आसल्यांक बोळ आसल्यांक ते पातळ्यो मेळटात हे बारीक आसले या गट नातल्यांक केवळ खोले मात मेळटात वय मोगाळ भाव भयणीनो तशेंच जावन आसा आमचो संवसार कोणा थंय गट बोळ आसा पयशे आसात दिरमे आसा कोणाक सरकारा कडेन वचून उलोवंक ती थांक आसा आनी ती गटाय आसा तांकां मात सोर तरांचें बरेंपण आपणावंक साध्य जावं बरो सरकारान साबार बरीं कामां आमकां केल्यान जावं बरो हिंदुळीत वर्गा म्हणून क्रिस्तांवांक मुस्लिमांक साबार बरें स्कॉलरशीप जावन कितें मेळ आसा जाल्यार साबार फावटी आमी मुखार वचना जाल्यार आमचे क्रिस्तांव भाव ते मुखार वचून ते खाण घेतात आनी लॉस कोणाक आमकां वय मोगाळ भाव भयणीनो त्या खातीर आमच्या जिवितांत आमी देवानो संवसार रचला जावं बरो त्या संवसारांत गट व्यक्ती आसात पयशांचे व्यक्ती आसात या दुबळे आसात एकामेका आमी तो संवसारांत असले सर वस्तू वांटून घेवच्यो भोव गरजेचो देवान संवसार आसतना मनशांक सांगलें तुमी काम करा गाम पिळण पोट भरोवंक आळशीपणान तुमी काम करूं नजो बगार पोट भरचें जाल्यार तुमी गाम पिळा आनी काम करा म्हणालो
आनी देवान खंयचें काम करून सांगलें नितीचें काम मर्यादेचें काम मर्यादेन आमी काम करचें नितीन आमी काम करचें हेरांक लुकसाण आमी करूं नजो आनी हे शेंकन आमकां कितें प्रतिफळ मेळटा तांतूं आमी आमचें पोट भरिचें म्हणून वय लाद्रू आनी पेद्रू मस्ती धरून गेल्ले मस्ती धरून घेतना दोगांयनी बरें मुस्त मिनात काडली कश्ट तांणी काडले जाल्यार लाद्रूक मुस्त मासली मेळ्ळी ती मेळिल्ली मासली ती लाद्रूची मासली म्हूण जायना कित्याक म्हळ्यार त्या मासली वयर लाद्रूचें नांव ना ताच्या कश्टा वरवीं ताच्या विनाते वरवीं ती मेळ्ळी त्या खातीर लाद्रूक मेळ्ळी ती मासल्यांतले इल्लें मनी पेद्रूक दिवचें भोव गरजेचें कित्याक म्हळ्यार पेद्रून इतले कश्ट काडलेले लादलो बरी पेद्रूक मासली मेळना त्या खातीर पेद्रूक इल्ली मासली दिवची भोव गरजेची जावन आसा केदळा लाद्रूक मासली मेळना जाल्यार पेद्रूय ताका फाटीं दितलो जावं बरो मोगाळ भाव भयणीनो आमचे लागीं मुस्त जागो आसा आनी हेरां लागीं जागो ना अशें आसतना आमकां आमच्या की चड आमकां आवश्यक कितलो आवश्यकता आसा ताचे की चड आमचे थंय जागो आसल्यार तो आमी हेरांक दिवचो भोव गरजेचो जावन आसा द्रश्टान दिवचें जाल्यार आमचे थंय मुस्त उदक आसा बांयत आनी हेरां थंय आमच्या शेजाऱ्या उदक आसना तांकां इल्लें उदक दिवचें अशें वांटून घेवचें भोव गरजेचें जावं बरो एकलो व्यक्ती बुके न्हिदोन येता आनी आमी तें दोळ्यान दोळे पळयता तो सांजेचें जेविना सकाळींचे जेवणात दनपारांचे कांय खायना बुके न्हिदोंक येता तेदळा आमी आमचें तें आसल्यान इल्लें दिल्यार खंडीत जावनी ताची भूक थांबता आनी आमकां एका रितीचें बेसांव आशिर्वादां मेळटात त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमी हेरांक दिनासतना पूण जावन दवरून आमकां कितो फायदो कित्याक आमकां लेखा व्हरतो हुस्को कदळ आमचे थंय हुस्को सरता आमचे थंय स्वार्थ सरता कदळ आमचे थंय स्वार्थ सरता तेदळ आमकां आमच्या जिवितांत लढाय मारापार या आपारसूंचें हें सरू कोटी कामां आमी करूंक शकता आनी एकादळा आमच्या जिवितांत स्वार्थ सरता भाव भयणीनो एकादळा आमी कितें कुडावन दवरलां कितें आरावन दवरलां तें सोर आमी होकडावन सोडटले हांव त्या खातीर एकलो व्यक्ती एकलो मनीस केदळा ग्रेस जाता केदळा दुबळो जाता म्हण ताका गोत्तो ना बागार देवाक मात्र गोत्तो त्या खातीर ह्या 4 दिसांच्या संवसारार आमी स्वार्थ सोडिचे लेखा उरतो हुस्को करचो सोडिचे बागार आसले आमी हेरांक वांटून दिचे कित्याक म्हळ्यार मनीस ह्या संवसार सोडून वेताना खंडीत जावन कितेंच वरिना भाव भयणीनो आमी सर्वां शिकल्यां जावं पुरो सोबार वर्सां आदीं पंचभूता विशयांत कोणाक गोत्तो आसा की पंचभूतां म्हळ्यार कितें कितले पंचभूतां म्हळ्यार 5 ते खंयचे म्हूण सांगेत की तुमी खंयचे म्हूण सांगेत की पंचभूतां आं टिचरांक कोणी ना की वय भुंय उजवाड वारें उदक आनी उजो भुंय उजवाड वारें उदक आनी उजो वय मोगाळ भाव भयणीनो हें सर्व ही 5 भूत ह्या पंचभूत आमी म्हणटा हें सर्व आमकां सर्वांक आमच्या जिवितांत गरजेचें जाल्यार ह्यांच्या पैकी मनशान एक मात पुंजायता तें खंयचें भुंय मात मनीस पुंजायता दुसरें खंयचें पुंजावंक जायना जावं बरो वारें मनशाक पुंजावंक खंडीत जावन जायना जावं बरो उजवाड हो म्हजो उजवाड म्हणून मनशान बतलीन भरून दवरूंक जायना जावं बरो उजो हो म्हजो उजो म्हणून मनशान पटली बांदून दवरूंक जायना आल्ले पुरो पटली उलपण वचोंगात त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो मनशान पुंजावचें खंयचें जागो मात्र केदळ आमी जागो पुंजयता जाल्यार त्या जाग्याक मोल वाडटा केदळ जाग्याक मोल वाडटा जाल्यार खंडीत जावनी आमचे थंय साबार जाणांक वांगटे दोळे आसतात हाचे तरी इतलें आस्त आसा इतलें बदीक आसा म्हणून आनी खंडीत जावनी आमचे वयर स्वार्थ सरता आनी आमचे वयर लढायकी येवंकी पुरो त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमी पुंजावचें दास्तान करचें सोन सोडिचें एकलो एका गांवांत एक भुरगें जल्मता आनी भुरगें जल्मोन इल्लेशा वेळानच तें उलोवंक शकता आनी तांणी पयलें उलयलें जावन आसा अशें ल्हानशें भुरगें जल्माला त्या क्षणान 2 मिनटांनी उलयता आनी ताणें पयलें म्हळें हांव आनी 4 दिसां वाचतां म्हजी मम्मी आनी 7 दीस वाचता म्हजो डॅडी आनी केवल 15 दीस वाचता आनी अशें उलोवन आसतना 4 दीस जाले भुरगें मेलें 6 दीस जाले आवय मेली आतां बापायक बें उठलें आनी मुखार हांवें मरोंक आसा त्या खातीर खालें करता बापाय आपणा कडेन आसलें दास्तान केल्लें सर्व आस्तबुदीक तो विकता मेळ्ळ्या पयशांनी ह्या 16 दिसांनी मजा करता आनी तो 16 दीस आयलो जाल्यार बापाय मरोना शेजारी मेलो भाव भयणीनो खंडीत जावनी आमी केदळ आमच्या जिवितांत दास्तान करून दवरता ताचो उपाय आमकां बऱ्या तरेन करूंक जायना जाल्यार खंडीत जावनी आमी ह्याच व्यक्ती बरी आमी करता आमकां दास्तान केल्लें कशें आमी उपाय करचें म्हणलें चिंताप आमच्या मोतींत येना वय मोगाळ भाव भयणीनो त्या खातीर आमच्या जिवितांत आमी दास्तान करचें सोडून मनशाचें आसलो स्वार्थ आमी दाखोवचो सोडून संतोशान जिवचें भोव गरजेचें जावन आसा जावं पुरो
भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी साबार बरेंपण आमी एकठांय केलां. बरीं थालेंत आमच्या तें आसात. कशें थालेंत आमच्या जिवितांत आसा तशेंच आमच्या जिवितांत आस्तबोदीक जावं बरो, पयशे जावं बरो आमी एकठांय केल्या जाल्यार आमी वेताना तें वरिना जावं बरो, आस्तबोदीक जावं बरो, दुडू भांगार आमी येताना तो ह्या संवसारार सोडूनच येता. आमी केवळ आमचें कूड मात्र आमी व्हरता, आमचो आत्म मात आमी व्हरता. वय मोगाळ भाव भयणीनो, हर एका मनशा थंय स्वार्थ आसा. कसलो तो स्वार्थ जावन आसा दास्तान करचो. जावं बरो आमच्या घरांनी पेटे आसात, सुनी आसात, आनी सुन्याक आमी हर एका दिसा दनपारां सांजेर आमी खावंक घालता. आनी सुन्याक खावंक घालतना ते सुनी कालें करतात, त्या भोवशेक एकाच मारान ते घास घालतात. कित्याक ते घास घालतात? बियाण. खंयचें बियाण? कोणी आनेकलो येवन तें खाण खाता म्हणून. वय त्या खातीर ते बियाण ते घास घालतात. त्या खातीर आमी आमच्या जिवितांत आमी मनीसी त्या सुन्या बरी जावन आसा. आमकां कितें मेळटा ताका आमी घास घालता. कित्याक ते आपणावचे खातीर, नाजाल्यार भियेता आमी कोणी एकलो येवन ते व्हरता म्हणून. त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारार बोळ आसले, बोळानच आसतात, चड ते कामयतात, चड ते जमो करतात. जाल्यार दुबळे आसले दुबळेच रावतात. जावं बरो एकलो दुबळो ल्हान गुडसुलान येतालो, ताचे थंय कितेंच नासलें, केवल एक ताची पेट आसली, वस्तू भरली पेट आसली, आनीक पांघरुंक एक वोल आसली, आनीक एक क्रुसिफिक्स खुरीस आसलो, आनी तशेंच वांजेल ताचे थंय आसलो. ही 4 वस्तू ताचे थंय आसलो. आनी रातीन तो न्हिदल्या वेळार कोणगी सोर येता आनी ताचे थंय आसले 4 वस्तू ते व्हरतात. तेदोळा त्या दुबळ्या मनशाचे अभिप्राय कितें सांगतात की तो दुबळो मनीस म्हणटा, वेल्यार व्हरोन दित, म्हजे वरवीं चड गरज त्या मनशाक आसा जावं बरो, म्हाका देव दिता जावं बरो. तो म्हणटा क्रुसिफिक्स म्हज्या काळजांत आसा म्हणजे म्हजो मोग म्हजे थंय आसा, वांजेल म्हज्या मोतींत आसा म्हणजे उजवाड म्हजे थंय आसा. वय मोगाळ भाव भयणीनो, हें जावन आसा दुबळ्याचें चिंताप. जाल्यार एक ग्रेस्त मनीस एका रावळे रांदची येता, आस्तबोदीक ताचे कडेन दाराळ आसा, कितें सुवून येना, चडच आसा म्हूण चिंतयेत. जाल्यार एकलो येवन, एकलो सोर येवन ताच्या घरा भितर रिगोवन पेट्याक खावंक घालचें तें आयदान व्हरोंक पळयता. जाल्यार हो ग्रेस्त मनीस व्हरता की खंडीत जावन सोडिना, वॉचमॅनाक आपयता आनी व्हरोंक ताणें प्रयत्न केले खंडीत जावन त्या सोराचे पांय सयत मोड घालता. त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो, दाराळ आसल्यार आमच्या जिवितांत पावना, चडीत आमी आशेता, चडीत आमी पुंजावंक आमी मुखार सरता. जावं बरो आमच्या ह्या जिवितांत आज आमकां कितें जाय तितलें मात आमी पुंजावचें, तितलें मात आमी देवा कडेन मागचें भोव गरजेचें. एका ल्हानशा भुरग्याक आमी व्हड शर्ट घालना, एका भुरग्याक 2 मिटरचे वस्तूर जाल्यार 3 मिटरचे शर्ट आमी ताका शिवयना. जावं बरो एका चेडवा भुरग्याक 2 मिटरचे लुगाट पुरो आसले एक वस्तूर शिवयतना ताका 3 मिटरचें लांब वस्तूर आमी शिवयना. एका दोळा शिवयल्यार खंडीत जावन आमी झाडूंक आमकां सरोन जायचें म्हणना. त्या खातीर हर एका वस्तूंक लॅक आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आमी लॅका व्हरतो हुस्को करचो, कित्याच फायदो ना. तर लॅक म्हळ्यार कितें? कोण सांगतात लॅक म्हळ्यार कितें? कोणाक सांगेत की हर एकल्यांक एक लॅक आसा. आनी लॅक म्हळ्यार कितें? आमच्या जिवितांत जावं बरो आमच्या गरजेक कितें जाय तितलें मात्र चड आमी आशेव नजो, तें जावन आसा लॅक. आमच्या जिवितांत आमी आज जिवीत सारूंक, ह्या दिसा बऱ्या तरान सारूंक आमकां कितलें गरज आसा तितलें मात्र आमी उपाय करचें, तें जावन आसा लॅक. लॅक म्हळ्यार सगळ्यांक एकच रितीन दिवचें न्ही. जावं बरो देवान एक थालेंतां दिल्यांत, दुसरी थालेंतां दिल्यांत, त्या थालेंतां मुखांत मनशां उबार रायक येतात, या ग्रेस जाता जावं बरो, बुदवंत जाता जावं बरो, जाल्यार देवान सर्वांक एकच रितीन म्हूण कांयच दिवना. जाल्यार हांगा लॅक म्हणटना आमच्या गरजेक आमी कितें उपाय करचें तें मात उपाय करचें. जावं बरो एकलो मोठो मनीस आसा, त्या मनशाक 3 मिटर वस्तुराचें शर्ट शिवल्यार पुरो. आनी एकलो बारीक व्यक्ती आसा, बारीक मनीस आसा, ताका आमी 3 मिटराचें वस्तूर शिवना, केवळ 2 मिटराचें वस्तूर आमी शियेता. त्या खातीर त्या मनशाक कितें गरज तें मात आमी दिता. जावं बरो आमच्या घरा आमच्या बाबान 8 बांगडे हाडले आनी मायन हाडून ते सुटी केले आनी धुवन नितळ केले. उपरांत रुचीक कडी करूंक आळ्यान वाटलें, आळ्यान रान्नीर दवरलें. आळ्यान रान्नीर दवरल्या उपरांत त्या आळ्यान कितें घालता आमी? मीठ घालता. आनी 8 बांगड्यांक आमी 2 किलो मीठ घालता की खंडीत जावन घालना. 2 किलो मीठ घाल्यार केलें जाता, बांगडे आमी मिठान घाल्ले बरे जातात. त्या खातीर 8 बांगड्यांक कितलें मीठ जाय तितलें मात्र आमी घालता. त्या खातीर हर एका वस्तूंक, हर एका संगतीक लॅक आसा मोगाळ भाव भयणीनो. जावं बरो आमच्या घरा आमी
नांवक उदक उण करता आनी भुरगीं इस्कोला वचून खेळून फाटी येतात गामे येतात शिकोल जाता आनी तांकां नांवक मोन जाता जावं बरो व्हडां कामाक येता ती फाटी नांवक येतात आनी एकलो भुरगो खेळून घरा फाटी येतना आवय म्हणटा अरे पुता इग्गी नावने रात जाली तेर्स म्हणून आसा बनांत उदक तापोवन दवरलां वचून नावने म्हणून आनी पूत येता नांवक न्हणे रन्नेक येता आनी थंय वचून उदकाचें लॅक पळयनासतना वचून त्या बाणांत हात घालता आनी बोब मारता हे मायंगे म्हणून कित्याक मगाळ भाव भयणीन हे मायंगे म्हणून बोब मारता कित्याक उदक मुस्त उण जालां ताच्या हळता निमती तें हळताच्या चड उण जालां थोड भोंव ताका जावंक ना सोसूंक ताका जायना कितलें गरज तितलें मात्र ताणें उण उदका फुडल्या ताका समज जाता ताच्या हळताच्या चड उण जाल्यार खंडीत ताकाय तें न्हावंक जायना तर मोगाळ भाव भयणीनो हर एका संगतीक आमच्या जिवितांत लॅक आसा आमच्या जिवितांत देव नीत एकवट मोग आसल्यार मात आमी हर एका संगतींत लेखमीत आमकां कळटा कितलें जाय कितलें गरजेचें म्हणल्यार आमकां कळटा भुरग्यांक 3 पॅण्टां आनी 3 शर्टां आसल्यार ताचो बरो ती उपाय करतात एखाद्या वेळार 3 पॅण्टांच्या 3 शर्टांच्या चड वस्त जर आसल्यार भुरगीं खंडीत जावन ती खंय खंय उडयतात त्या खातीर उणें आसल्या वरवीं तांकां जागृतकायेन सांबाळूंक तांकां एक मत येता तशेंच मोगाळ भाव भयणीन एकल्या 5 सन जागो आसा म्हणून चिंत्या त्या आसल्या जागो तो खाली सोडना त्या 5 सन जाग्यार कृशी करता माड लायता केळंबे लायता आनी असो जागो तो उपाय करता आनी संतोशान जियेता जाल्यार आनेका मनशा कडेन 50 एकरो जागो आसा म्हणून चिंत्या आनी तो जागो तो उपाय करिना आनी अशें आसतना मोगाळ भाव भयणीनो तो जागो तो मनीस पाड करता जोगासायन तो सांबाळना जाल्यार उणें आसलो व्यक्ती 5 सेंस आसलो व्यक्ती तो जागो तो बऱ्यान सांबाळटा बऱ्यान तातूंत माड आनी लायता बरी कृशी करता आनी जोगासायन तो सांबाळटा आनी बरो उपाय करता आनी केदळा आमच्या जिवितांत चड आसा मोगाळ भाव भयणीन आमी स्वार्थी जाता आनी स्वार्थ सोडले वरी आमी आमच्या जिवितांत देव नीत मोग एकवट आमच्या जिवितांत आसना त्या खातीर पवित्र पुस्तकांत आमी आयकल्ल्या प्रकार आपली खोटेरां मोन व्हड करून बांदूंक पुंजावन दवरूंक चिंतून आसल्या त्या ग्रेस्त पिशाक देव कितें दिता मरणाची शिक्षा दिता जाल्यार जेजूचो खरो अणभव सोडून आपलें पुंजावन दवरलें हेरांत तें वांटून घेतलेल्या जाकेवाक देव सुटकेचें इनाम दिता कोण पुंजावन दवरता आनी चड दास्तान करता ताका देव शिक्षेचें मरणाचें शिक्षा दिता आनी कोण आपणा तें आसलें हेरांक वांटता जाकेवा बरी ताका देव सुटकेचें इनाम दिता मोगाळ भाव भयणीनो पुंजावन दवरून जियेल्यार आमकां आमच्या जिवितांत संतोश मोग समाधान खंडीत जावनी मेळना आमकां जर तर आमच्या जिवितांत संतोश समाधान मोग जाय तर पुंजावचें सोडया आनी वांटून घेवंक आमी शिकया मोग आमी करया न्हय पयशांचो न्हय दौलतेचो बगार मनशांचो पुंजावन दवरचें आमकां तात्कालीक संतोश मेळत आमी इल्लें काम करून बरे पयशे करून दवरल्यार आमकां एका रिती संतोश आमकां तात्कालीक तरान मेळत जाल्यार मनशापण आमचें तें आसना वांटून घेवचो मानव आमचें तें आसा जाल्यार खंडीत जावनी आमकां सदांवात संतोश आमकां मेळटा पुंजावन दवरलें आमकां उजवण दिवंक शकचें ना बगार आमी जोन घेतिल्लो मनशाचो मोग आमकां उजवण दिवंक शकता कित्याक आमी पुंजावन दवरता खंडीत जावनी हेरांक आमी पुंजायल्लें तें वांटिना आमी खंडीत जावनी संतोशान जिवंक साध्य ना एका वेळार आमी पुंजावन दवरलें हेरांक तें वांटता जाल्यार खंडीत जावनी तो मनशाचो मोग आमकां बुजवण दिवंक आमकां संतोश दिवंक शकता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो लेखा व्हरतो हुस्को आमी करूंक नजो पुंजावंक आमी दवरूंक नजो थोडे फावटी आमी ह्या संवसारार शाश्वत जियेता म्हणलें चिंतप आमच्या मतीन तें येता आमी जिवनच्या संवसारार तात्कालीक 2 या 3 दिसांचे जाल्यार सबार फावटी आमी चिंता आमी शाश्वत जावन ह्या संवसारार जियेता आनी अशें जियेतना आमी कितें करता म्हळ्यार आमी एक दीस मरोंक आसा म्हणल्यार आमी उड आसा की हाडना आनी आमी चड आनी चड पयशे दन दिरवे आमी पुंजावंक प्रयत्न करता भाव भयणीनो पयशा वरवीं दन दिऱ्या वरवीं आमी संवसार जिखयत कित्याक म्हळ्यार हाना विद्दवणे वास म्हणून आमकां एक गाद आसा हानाविल्लदिद्दरे नोनावू मूसी नोडल्ला म्हूण आसा तशें आसतना मोगाळ भाव भयणीनो खंय ग्रेस्तकाय आसा खंय पयशे आसात ते ह्या संवसारार अधिकार चलयतात ते निजायकी वय जाल्यार आमचें तें आसलें धन दिरवें आस्त बोदीक खंडीत जावनी आमकां देवा तें संबंद चडयचे शिवाय देवा तें आसलो संबंद आमकां तुटोवंक नजो आमचें तें आसलें धन दिरवें आस्त बोदीक आमकां बरें जिवन जिवंक कुमो करीचे
आनी धन दिरवें आस्त बुदीक आमकां जिविताचो उद्देश जावन असो कित्याक पयलो तिमोथी अध्याय 6 वाक्य 10 म्हणटा पयशांची दुराशा सर वायटांक कारण दुडवाचो मोगस सर वायटांचो मूळ ही आशा धरून थोडे भावार्थाचे वाट धरून पयस सरून गेल्यात आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी शिंदून घाल्यांत वय मोगाळ भाव भयणीनो तिमोथी म्हणटा सांग पावलो तिमोथीकारांक बरयल्या पत्रांत म्हणटा दुडवाचे मोगस सर वायटांक मूळ ही आशा धरले थोडे भावार्थी वाट धरून भावार्थाची वाट धरून पयस गेल्यात आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी शिंदून गेल्यांत वय मोगाळ भाव भयणीनो कदळा आमी दुडवाक पुंजायता आस्त बदके पुंजायता आमी आन भावार्थी जाता भावार्थाचे मनशां आमी जावना आनी तशेंच पवित्रांत आमकां मेळ्ळो तो भावार्थ आमी होगडायता तर मोगाळ भाव भयणीनो संवसारी आस्ती पास्ती विशांत आमी चिंतचें सूख न्ही जाल्यार ती गळसूंक आमी हर एक प्रयत्न करतना आमचें मन आनी आमचें काळीज कशें आसा तें आमी पळोवचें भोव गरजेचें चड हुस्को आमकां आसूंक नजो जावं बरो पयशां चड आशा आसल्यार आमी ती पयशांची आशा आमी मिठाक उदकाक घालच्या त्या मिठाक आमी सरी करयेत उदकाक कितलेंय मीठ घाल्यार तें मीठ खोरगोळून सेसा त्या खातीर आमकां आमच्या जिवितांत कितलीय पयशांची आशा आसल्यार ती उणी जायना बगार वाडत येता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमकां केदळा पयशांची आशा वाडटा तदळा खंडिसावणी आमचें तें स्वार्थ वाडटा आनी स्वार्थ वाडले वरवीं आमकां आमच्या जिवितांत मरण येता हे आमी निदर्शन धर्मपत्नीचे कृत्यां अध्याय 5 वाक्य 1 तावन 10 हातूंत आमी पळयवेत वाशेत की कोणाय की अनानिया नांवाचो एक मनीस आसुल्लो ताचे स्त्रियेचें नांव सफिरा ताणें आपणाचो जागो विकलो आपले स्त्रिये लागीं गुटमोळ करून विकून मेळ्ळेल्या आयवजांतलो एक वांटो ताणें लिपोवन दवरलो आनी बाकीचो दुडू धर्मदुतांच्या पांया सरशी हाडून दवरलो तो वळपेद्रून ताका म्हळें अनानिया पवित्र आत्म्याक हे परी टाकोवन तुका मेळ्ळेल्या जाग्याच्या मोलांतलो एक वांटो लिपोवन दवरिशे तुज्या काळजांत सैतानाक प्रवेश तुवें कित्याक सोडलोय विकच्या आदीं ती आस्त तुजीच आसली न्हय आनी विकल्या उपरांत तुका मेळ्ळलो दुडूय तुजोसो आयवाज न्हय तर असलें काम करूंक तुका कोणें मोतीन घालें मनशाक न्हय देवाक तुवें फेटोयलें ही उतरां आयकतच अनानिया दड्डकन पडलो आनी थंयच ताचो प्राण सोडलो ही खबर आयकल्ल्या समेस्तांक भोव चड भिरांत दिसली उपरांत तरणाट्यांनी येवन ताचे मोडे वस्त्रांनी गुटलायले आनी भायर व्हर ताका मातयेक पायलो सुमार 3 वरां उपरांत ताची स्त्री भितर आयली घडलेली गजाल ती नाना आसली पेद्रून तिच्या लागीं विचारलें सांग म्हाका तुवें आनी तुज्या दादल्यान तुमचो जागो इतल्याच मोलाक विकलोलो तिणें जाप दिली वय तितल्याच मोलाक तो वळपेद्रून तिका म्हळें देवाच्या आत्म्याची परिक्षा पळोवन तुवें आनी तुज्या दादल्यान अशें कित्याक गुटमोळ केलो आयक तुज्या दादल्याक मातयेक पावन पाटी परतल्यात तांच्या मेटांचो आवाज घराच्या बागला कडेन आयकता आनी आतां तुकाय वोवोन व्हरतले त्याच घडये ती ताच्या पांयां सरसी पडटली आनी तिणें प्राण सोडलो तितल्यार तरणाटे भितर सरले आनी ती मेल्ली पळोवन तिकाय तांणी भायर वोवोन व्हेली आनी तिच्या दादल्याच्या बगलेक मातयेक पायली Praise the Lord. Praise the Lord. वय मोगाळ भाव भयणीनो चड स्वार्थ आसून चड जमयल्यार आमी कितें जाता म्हणून उतरांनी आयकलें अनानी आनी सपिराच्या जिवनांत कशें जालें म्हणून त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो पयशे मनशांक नांव हाडयेत जाल्यार समाधान हाडूंक जायना पयशे तावन मनशांक मनोरंजन दिवेत संतोष दिवंक जायना पयशे तावन मनशांक घर दिवेत कुटाम दिवंक जायना पयशे तावन मनशांक घेवयेत जाल्यार मोग दिवंक जायना पयशे तावन आमी मांद्री हाडयेत जाल्यार न्हीद हाडूंक जायना पयशे तावन आमी वोकात हाडयेत सोडून भलायकी हाडूंक जायना आनी अखेरेक पयशे तावन आमी संवसार घेवयेत सोडून खालें साल्वासांव आमी हाडूंक जायना साल्वासांव आमी घेवंक जायना प्रेज द लॉर्ड वय मोगाळ भाव भयणीनो हर एकल्यांक म्हाकाय तुमकां सर्वांगी पयशे गरजेचे पयशे हांव वापरिनाका म्हणून बगार पयशांचो आमी गुलाम जावन वचो
आमी नियंत्रण दवरिचे पयशांनी आमकां नियंत्रण करचें न्ही बगार आमी पयशांचेर नियंत्रण दवरिचें आनी आमच्या गरजे तिकीत कितें आमकां आसा तें आमी वापरीचे चड आमी वापरून असो जावं पुरो मोगाळ भाव भयणीनो 2017 वर्सा गेल्या त्या वर्सा नोव्हेंबर 8 तारीखेक एक मान घडीत घडलें कशें म्हणून सांगेत की तुमी नोव्हेंबराच्या 8 तारीखेक एक घडीत घडलें न्ही भारत देशांत म्हणून आनी मोदीन घालें म्हळें डिमॉनिटायझेशन वय मोगाळ भाव भयणीनो हे दुडवाचें अपमौलीकरण जालें नोव्हेंबराच्या 8 तारीखेक जावं पुरो हें कितलें यशस्वी जालें ह्या अपमौलीकरणान कितल्या जाणांक नर्स जालो कितलें बरेंपण जालें कितल्या जाणांनी फायदो जोडलो तें आमकां नाका जाल्यार ह्या घटना वरवीं आमी शिकचें आध्यात्मीक लिसांव एक जावन आसा साबार जावन आसात पयल्यान ह्या घटना वरवीं अपमौलीकरणा वरवीं आमी शिकता कितें म्हळ्यार बदलाव आनी औचित्य जावं पुरो कशें तें मोदीन राती ते 500 आनी 1000 रुपयांच्या नोटांक सकाळीं उठतना कागदां पिसां बरी ताका केलेंगी कागदांच्या कुडक्यां बरी ताका मोल दिलेंगी त्याच प्रकार आमच्या जिवितांत ती बदलावन आवचीत आमी खेदाळा देवाच्या तबेन आमी येता मरता म्हणल्यार आमकां गोतून जात त्या वरवीं आमी आमच्या जिवितांत कितलीं दीस वाचता त्या दिसांक आमी पुंज आयिल्लें खंडीत आमी मरतना आमी व्हरोन वचना त्या खातीर आमच्या जिवितांत बदलावन आवश्य जावन येता त्या खातीर आमी आमच्या जिवितांत आमकां दिसपरतें कितलें जाय तितलें मात आमी दवरचें भोव गरजेचें दुसऱ्यान मोगाळ भाव भयणीनो वस्तूंची मावल्यां मिनटांनी नापेन जातात जावं पुरो केदळ मोदीन अनावन्स केलें ते 500 रुपया आनी 1000 रुपये नोट केवल कागदाचे कुडके जावं पावले तशेंच आमी आमच्या जिवितांत आमकांय बदलावन आयल्या उपरांत आमी मेल्या उपरांत खंडीत जावन आमी जमयलें तें आस्तबोदीक जमयलें तें सर पयशे उपयोगाक येनात खंडीत जावन आमी चिंतून पुरो आमचीं भुरगीं बाळां पळयतात भुरग्यां बाळांच्या देखीक तांच्या बऱ्यापणाक ते पयशे आसतले म्हणून जाल्यार भुरगीं बाळांय व्हड जातना खंडीत जावन तीं पुंज येतात आनी ते पयशे कोणाच्या देखीक येतात त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो आमी चड पुंज आयल्या वरवीं चड आमी नश्टाक पावता संतोशान आमी जिवंक साथ दिना आनी तिसऱ्यान ह्या अपमौलीकरणा वरवीं कितें जालें गे म्हळ्यार कोटा नोटा विशयांत कोटा नोट आसले ताका चड काल म्हणटात चड ते सेल जावनात जावं पुरो या ते बंद जावन पडले तेंत मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी हेरांक गुवाहाटी नासतना पुंज जावन दवरून आमी खोटेपण आदारल्यार खंडीत जावन आमचें जिवानी तटस्थ जावन उरता तें चड मुखार चलना जावं पुरो ह्या अपमौलीकरणा वरवीं जे कितें ल्हान आसा ताका चड मोल जालें हे 500 रुपया आनी 1000 रुपये मोल उणें जावन आयलें तें केवल कागदाच्या कुडक्यांक ते सरी करतना 10 रुपयांक 100 रुपयांक 200 रुपया मोल चड जालें आमी हर एक कडेन 10 रुपये 100 रुपये 200 रुपये त्या वेळार आमी मेळोवंक आमी आशेतले आनी 500 रुपया आनी 1000 रुपया आमी कितेंच लेखी नासतना साबार व्यक्तीन ते आसले पुंजावन दवरले ते 500 रुपये 1000 रुपये साबार व्यक्तीन ते मार्गार गुडयार ते उडोवन उलपायले आसात जाल्यार त्या वेळार उडासाक आयले आमकां जावन आसात 10 रुपये 100 रुपये 200 रुपये तशेंच मोगाळ भाव भयणी आमच्या जिवितांत आमी करची ल्हान कामां खंडीत जावन देव मेसवाता जावं पुरो व्हडलीं कामां करन आमी नांव सोडल्यार खंडीत जावन लोकांक संतोश जाता त्या देवाच्या त्या दिश्टेन ते संतोशान जावचें न्ही बगार केदळ आमी ल्हान कामां करता देव खंडीत जावन मेसवाता त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो जावं पुरो आमी ल्हानशीं कामां जावन आसा आमचें तें आसलें हेरांक वाडचें हेरांक बुकेन आसतना तांकां इल्लें दिवचें हेरांच्या कश्टांत आमी पावचीं हीं कामां केल्यार खंडीत जावन देव मेसवाता आनी जावं पुरो तें दुडवाचें अपमौलीकरण जालें आनी आखाय उद्देश आनी मूळ आसलो कशें त्या वेळार आनी मोदीन आमकां एक अवकाश दिल्लो कितें म्हळ्यार 500 आनी 100 रुपया आसल्यार ते बँकांत घाला आनी ते बँकांत घालतना बँकाक व्हरतना आमकां एक ID प्रूफ विचारतले आनी ID प्रूफ आहल्यार मात ते नोट एक्सेप्ट करतले आनी आमकां 2000चे दुसरे नोट दिताले त्याच प्रकार मोगाळ भाव भयणीनो आमी मरतना खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत खंयच्या उद्देशान आमी काम केलां कितें काम केलां म्हणून देवी ताचो उद्देश आमकां विचारतलो आमी हेरांक दाखोवच्या खातीर काम केलां गे हेरांक आमचें तें शाती आसा बोवाळ आसा ग्रेस्त आसा म्हणून दाखोवच्याक आमी हेरांक तें बरेंपण केलां गे ह्या आमच्या खुद्द स्वतंत्र्यान हेरांक बरें जावंक आनी आमकांय बरें जावंक बरेंपण केलां गे म्हळ्यार त्या उद्देशांनी उद्देशी देव आमकां विचारता वय मोगाळ भाव भयणीनो जावं पुरो त्या नोटांचें अपमौलीकरण जालें साबारान नस जालो जाल्यार आमकां आध्यात्मीक रितीन मस्त शिकोवंक मेळटा त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो संवसारी सुखा फाटल्यान भोंवून आसलो सांत आगोस्तीन
वेळ करून तरी देवाशी परतलो देवा ते मात ताका संतोषांनी समाधान ताका बगलें पयलें तो संवसारी वस्तूंक तो आशेतालो संवसारी वस्तू फाटल्यान धांवतालो जाल्यार वेळ जाल्यार आपल्या आवयच्या मागण्या द्वारे तो संवसारी वस्तून फाड करता आनी देवा तर्शीन धांवता देवा तें समाधान तो आपणायता वय मोगाळ बाबा खंडीत जावनी आमच्या जिवितांत आमी तें समाधान तो संतोष आपणायचे जाल्यार आमी खंडीत जावनी आमकां दिसपरते जिविताक कितलें जाता तितलें मात्र आमी कितलें आमी आमच्या दिसपरत्या जिविताक आमकां नेसोंक पांगुरूंक आमकां जाय तितल्यार मात आमी चिंतचें भोव गरजेचें जावन आसा एकल्यान चाणक्य म्हणल्यार त्या महान बुद्धवंताक एक सवाल विचारलें वीक म्हळ्यार कितें ताका तो जवाब दिता ನಮ್ಮ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಿಂತ ಏನೂ ಹೆಚ್ಚಾದರೂ ಅದು ವಿಷ ಅದು ಅಧಿಕಾರವಿರಬಹುದು ಐಶ್ವರ್ಯ ಇರಬಹುದು ಹಸಿವು ಇರಬಹುದು ದುರಾಸೆ ಇರಬಹುದು ಸೋಮಾರಿತನ ಇರಬಹುದು ಪ್ರೇಮ ಇರಬಹುದು ಆಕಾಂಕ್ಷೆ ಅಥವಾ ದ್ವೇಷ ಕೂಡ ಇರಬಹುದು आमकां कितें आवश्यक आसा ताच्या की चड आमचें तें आसा जाल्यार तें जावन आसा वीक म्हणटा तो जावं पुरो आमचें तें अधिकार आमी एका इस्कॉलाचो प्रिंसिपल जावन आमी चड अधिकार दाखोवंक जायना भुरग्यांक कशें पळोवचें ताचे चड भुरग्यांक मारन आमकां हक्क आसा म्हणून मारूंक गेल्यार तो अधिकार चड अधिकार जाता आनी तशेंच आमचें तें आसो भांगार या आमचें तें आसली गिरेस्तकाय जावं पुरो आमचें तें आसचें बूक आमचें तें आसली आशा आमचें तें आसलें तें आळशीपण आमचें तें आसलो चड मोग चड आमी द्वेश आसा तें पुरा वीक जावन आसा म्हूण तो म्हणटा वय मोगाळ बाबाणीनो खंडीत जावनी जावं पुरो आमी साबार संगती जावन दवरता साबार गिरेस्तकाये वरवीं बरेपणा वरवीं आमी आमच्या जिवितांत आमच्या भुरग्यांक तें बरेपण हाडून पळयता साबार फुडें आमकां जल्मोवच्या भुरग्यांक आमी बरें शिकाप दिता बरी जानवाय दिता आनी आमच्या तें आसा ती गिरेस्तकाय आमी भुरग्यां खातीर वापरता जाल्यार मोगाळ बाबडीनो कितलें आमचें तें आसल्यार आमचें तें मनशापण ना जाल्यार खंडीत जावनी आमी आमचें तें आसलें खंडीत जावन तें धुळीक समा जावन वेता ते गो स्त्रियो एका गांवांत कोळशांत बांयतल्या उदकान कोळशांत बोर नासल्यो आनी अशें स्त्रियो कोळशांत उदक बोर नासतना त्या वाटेन त्या तेगा स्त्रियांचे पुती इस्कॉलांतान घरा फाटीं येताले पयल्या स्त्रियेचो पूत इस्कॉलांतान घरा फाटीं आयलो आनी अशें उदक कोळशांत बोर नासतना ती पयली स्त्री म्हणली अळे हो म्हजो पूत इंग्लीश मिडियमान शिकता तें जाल्यार उपरांत इल्लेशा वेळान आनीकले स्त्रियेचो पुती त्याच वाटेन घरा फाटीं आयलो आनी त्या पुताकी बोट दाखोवन ती स्त्री दुसरी स्त्री म्हणटा हो म्हजो पूत CBSEन शिकता तितक्या वेळा उपरांत तिसऱ्या स्त्रियेचो पुती त्याच वाटेन फाटीं घरा फाटीं आयलो त्या दळा घरा फाटीं येताना तो पूत आवयक पळयता आवयच्या हातांत कोळसो आसा पूत कालें करता तो कोळसो खांद्यार दवरता आनी आपल्या हातांत आसलें बॅग दुसऱ्या हातांत धरता आनी आपल्या आवयचो हात धर म्हणटा मम्मी आमी आतां घरा फाटीं या तदळा ती स्त्री संतोशान त्या पुताक दाखोवन म्हणटा हो म्हजो पूत सरकारी इस्कॉलांत कन्नडा मिडियमान शिकता आनी अशें म्हणटाना त्या दुसऱ्या दोगां स्त्रियांक लजेन आपले तकली बागयतात वय मोगाळ भाव भयणीनो जावं पुरो आमच्या त्या असल्या आस्त बोदके वरवीं आमी भुरग्यांक बऱ्या तरान शिकयता आनी आमची ती बरेंपण आस्त बोदीक आमची तें असलो दूड आमी भुरग्यांचे शिकपाक आमी करसिता जाल्यार त्या भुरग्यांक ती कितल्या गिरेस्तकाय आसल्यार मनशापण ना जाल्यार आपल्या आवयकच बऱ्या तरान पळोवचें तें मनशापण ना जाल्यार आमचें तें आसलें आस्त बोदीक आमचें तें आसलें तें चड शिकप जावं ती आमी सेंट्रल स्कुलान शिकता CBSEन शिकता जावं पुरो इंग्लीश मिडियमान शिकता तें पुरा धुळीक सामा जावन वेता वय मोगाळ भाव भयणीनो खंडीत जावनी आमी आमच्या जिवितांत कितेंच जमोवन दवरनजो कितल्या खंयच्या वस्तूंची आमी चड कंत करनजो आशा करनजो बगर आमकां देवान कितें दिलां त्या वस्तूंत आमी जियोवचें आनी संतोश पावचें भोव गरजेचें त्याच खातीर संपावलो पिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 6-7 कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा तोवळ आमच्या जानवान आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें वय मोगाळ भावणेनो केदळ आमी आमच्या जिवितांत खंत हुस्को करना आमी आमच्या जिवितांत दास्तान करून दवरना जाल्यार खंडीत जावनी आमकां देवातान आयिल्लें तें समाधान आमकां मेळटलें आनी हें समाधान आमचें तें आसल्यार खंडीत जावनी आमी जेजू तें एकवटान जियोवंक साध्य जातलें आनी आखरेक मोगाळ भाव भयणीनो मनीस कितलोय गोरो आसल्यार
ताची सावळी काळी आसता त्या देखून हांव श्रेष्ठ म्हूण मनशान म्हणचें तें आत्मविश्वास जाल्यार हांवूच सर्व श्रेष्ठ म्हणचें तें जावन आसा अहंकार जावं पुरो एक साळाक चिखलांत त्या केदींत जल्माल्यार भक्त देवाच्या पांयांक तें अर्पितात जाल्यार हे पापस काडली फूल पर्वतार ह्या सोबीत सुंदर जाग्यार जल्माल्यार खंडी जावन ताचो उपाय कोणी करनात वय मोगाळ बाबन असो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी आमचो जल्म हांगा मुख्य न्ही बगर आमी खंयच्या रितीन आमी ह्या संवसारार जियेता तें जावन आसा मुख्य प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर मोगाळ बाबन जावं पुरो आमी व्हडा मनशांक जल्माल्या प्रायम मिनिस्टराक जल्माल्या या कोणाकी ग्रेस्त मनशांक आमी जल्माल्या म्हण सोंत पावचें न्ही बगर आमी जल्माल्या कोणाक जाल्यार आमच्या आवय बापायक जाल्यार आमी ह्या जल्माल्या उपरांत संवसारार कितें करता ताचे वयर सर होंदोन आसा आखरी एक मोगाळ भाव भयणीनो द्वितीनियम अध्याय 6 वाक्य 18 अशें म्हणटा ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद अध्याय 6 वाक्य 18 जे कितें सरस्पुराच्या दोळ्या मुखार सारकें आनी बरें आसा तें तुमी करा तुका तें बऱ्यांक पडटलें आनी सरस्पुरान तुज्या पुर्वजांक बसयलो देश तूं स्वाधीन करतलोय वय मोगाळ भाव भयणीनो जे कितें आमच्या जिवितांत दोळ्या मुखार देवाच्या दोळ्या मुखार बरें दिसता तें आमी केल्यार खंडीत जावन सरस्पूर देवाची आशिर्वाद आमकां मेळटली आनी ती आशिर्वाद आमी आमच्या जिवितांत आपणायचे जाल्यार आमी देवान आमकां कशें रचलां कशें पोसलां त्याच प्रकार आमी जियेवया आनी देवाच्या की सोडून ताच्या की चड संगतीक आमी लाभ जावंक नजो केवळ देवा वयर आमी विश्वास दवरया भावार्थ दवरया देवाचो हुस्को आमी काडया देवाची खंत आमी करया आनी खंडीत जावन सोर संगती आमच्या फाटल्यान देवाच्या दोळ्यांक बरें दिसता सोर संगती आमच्या फाटल्यान येतल्यो